देवा मोशा रुसरा देवा मोशा रुसरा हांव तुझे मुखार हो पडे आसा तुका नमान करता सगळ्या काळसंतांक हांव तुजी बुजवण करता तू म्हजो रुसणार म्हूण स्वत म्हणटा तुका कुदसो देव म्हूण स्वत म्हणटा अशें जिवितान कितें उणें आसा तें सगळें भरून काडटलो तूं देव म्हूण स्वत म्हणटा सगळे काय सांगता सगळे आज बडव्या बरोबर तुका देवांचे देवा जिवे देवा जियेतले देवा हांव नमान करता Hallelujah, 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 hallelujah. तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे प्रार्थना महिमा से तेरी उस जगह को पर जो भी जाए यहाँ पर कर
काकलूत कोर ह्या उत्सवावर जाल्ल्या संवसाराची एका कुटीन आमकां ग्रेस कर बाक्यांक आतल्यांक आमकां शिखा कुटीन मोनाक आसा बोर म्हण तुका नमान करतना कशी तुजी काकलूत एक एक काळजांनी मोनांनी पाप जाल्ल्या काळजांनी सांडलेल्या पावलांनी काकलूत दाखव Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus,
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 बावडीनो सगळ्या मनशेच्या काळजान एक आस आसता ती म्हळ्यार देव म्हाका मेळचो आनी हांव देवाक मेळचो. कितें आस? देव म्हाका मेळचो आनी हांव कोणाक मेळचो? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देव म्हाका मेळचो आनी हांव देवाक मानतलो मनीस चिंता सगळ्यांनी व्हडली ग्रेसकाय म्हणल्यार देव. देवाक मानतलो मनीस सगळ्यान व्हडली ग्रेसकाय म्हणल्यार देव. पूण जाय जाणां देवाक सोदतात. कोण झाडां पोंदा बसून देवाक सोदता आनी मागीर म्हणटा देव केदो व्हडलो. कोणा भाशेन व्हडल्या झाडा भाशेन. म्हणटरी जाय ते भाशेन थोडे चिंता देवाची सैम कितें? वॉट इज द नेचर ऑफ गॉड? देवाची सैम कितें? मागीर कोण 10 हात, 15 हात, 20 हात पावर, कोण टोर्सादी, कोण सूर्यो. मागीर देवाचें तोंड कसलें? हा कोणा मात हाता. कोणा तुमकां केन्ना पयल्या तूं सिरियलान बी पळोवनात सारके दोळे बी मोटे आनी सारके भिरांत हाडपाचे. पण बाबडे न्हू मनीस जाय ते भाशेन देवाची सैम कितें? देव कोण हें सोदता. पूण देवाचें सैम कोण हें देवाच्या पुतान आमकां दाखोवन दिलें. देव म्हणल्यार कितें? देवाची सैम म्हणल्यार कितें? कोणें दाखयलें? देवाच्या कोण तो? देवाचो पूत कोण? हय देवा तूं सवका. देवाचो पूत जेसू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी देवाची सैम म्हणल्यार काकलूत. देवाची सैम म्हणल्यार काकलूत, दयाळ. देव म्हणल्यार दयाळ, काकुतीवोन. कोण? देव. देवाचे 12 हात 15 हात न्हय. देवाची सैम म्हणल्यार कितें? काकूत, दयाळ देव. उक्तें करात पोत पुस्तकान काय बरी मेळटा आमकां. Luke chapter 6 verse 36. Page number 1872. देव म्हळ्यार काकूत. God is mercy. देव म्हणल्यार काकूत. देव म्हणल्यार दयाळ.
हो तो देव उक्ती करात मेवलें पेज नंबर 1872. जसो तुमचो बाप दोयाळ तशीच तुमी दोयाळ जायात. जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुम्ही सगळे म्हजे फाटले म्हणत जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुम्ही दयाळ जायात. प्रभावड न्हू देव बाप म्हळ्यार दया. देव म्हळ्यार कितें दया काकुसार देवाची सैम काकुसार. जायते फावटी एका पेपराचेर येता सनातन प्रभात म्हूण. ह्या पेपराचेर कांय फावटी वाचलें हो पेपर पळय आहा तो क्रिस्तांवांचेर आड. हो पेपर पळय आहा तो पवित्र पुस्तकाचेर आड आनी ताचेर एक पेपराचेर छापून येता जायत फावटी वाचलो हांवें क्रिस्ती लोकांचे खरे स्वरूप. क्रिस्ती लोकांचे खरे स्वरूप इन मराठी. क्रिस्ती लोकांचे खरें स्वरूप म्हळ्यार पवित्र पुस्तक म्हळ्यार कितें देव रोगीश मारता कातरता खाता मनशाक हातात असलो देव तो देव न्हू अशें पवित्र पुस्तकाचेर आड ह्या पेपराचेर छापून येता. पूण देव कितें हे मनशांनी अनुभवलो ना. ताणें वखद कोणाक अनुभवला कोणाक अनुभवला मनशाक सैतानाक अनुभवला. आनी हे मनीस देव कोण तो सांगूंक शकना भियेतात. म्हणटरी देव म्हळ्यार देव बाप देव म्हळ्यार काकुतीवन देव दयाळ देव मोगाळ देव चुरचुरे कोत्तलो देव. देवाक जर चुरचुरे ना तो देव न्हय. म्हणटरी भावणी न्हू काल आमी पयलें आनी आयज आनी पाट पळोवया लुकासाचें शुभवर्तमान दयाळ मोवाळ काकूचो बापूय. लूक चॅप्टर 15:11 हांगासर हो दयाळ बापायची ओपार आमकां मेळ्ळी. पेज नंबर 1894 काल आमी नियाळ केल्लो पेज नंबर 1894 हांगासर देव दयाळ. कोण दयाळ? देव दोयाळ. देव दयाळ. कोणा समय दया दाखयता तो उदीक दोग पुते. एकटो घरांत सदां बापाय बरोबर आसलो आनी एकटो पूत भायर सरून गेलो. म्हाका तुजें कांय नाका अशें म्हूण गेलो. ना कितें करून गेलो? दायजाचो वांटो घेवन गेलो. वचून जिवितांत सगळोच हारलो. म्हणटरी हे बापायची काकलूत कशी कळटा? हो बापूय दयाळ म्हूण कसो कळटा? म्हाका सांग. आनी कोण बापूय आसलो जाल्यार घरांतलो कितें करता आसलो ताका घरानूच घेवपाचो अधिकार आसलो. तेणें अधिकार दवरला. आपणाक परतून ह्या घरांत येवपाचो अधिकार आसा. कित्याक ना? कमॉन ट्राय करात. तेणें आपलो अधिकार वयता आसतना घेवन गेलो. आनी अधिकार कसलो? आपलो अधिकार आसो तो घेवन गेलो आनी हूंय दवरलो. हूंय दवरला ना. अधिकार सगळो ओगडायलो. तितलेंच न्हू परतून बापायशी येवपाचो लेगून अधिकार नासलो. कित्याक? बापूय म्हूण बापायच्या घरां लेगून येवपाचो बापाय बरोबर येवपाचो बी अधिकार नासलो. आपलो एक वयलो तो वेलो.
पूण बापाय सरशी येवपाचो लेगून अधिकार कित्याक नासलो? हा, ते वयले आपणाक अधिकार वयलो, बापायचे बोले लेगून येवपाचो अधिकार नासलो. कित्याक दिसता तुमकां? आनी पाट सांगलोलें हांवें, उडगास करूं जावो, देवा उतराची पोतून पोतून नियाळ करूं जावो. कित्याक अधिकार नासलो? तांच्या कायद्या प्रमाणे, आनी म्हाका दिसता आमच्या लेगून कायद्या प्रमाणे, आवय बापूय जिवी आसतना, आवय बापूय जिवी आसतना भुरग्यांक आवय बापायच्या दायजाचो कसलोच अधिकार ना. समजलें? आवय बापूय जिवी आसतना भुरग्यांक आवय बापायच्या दायजाचो कसलोच अधिकार ना. तेजो बापूय जीव आसलो? होय. पण जीव आसतना बापायच्या वाटे तेका वांटो दिवं येतालो? तेका त्या पुताक वांटो आसलो ना. केन्ना वांटो आसतालो? मेल्या उपरांत. आवय बापूय मेल्या उपरांत कोणाक वांटो? भुरग्यांक. म्हणून आणे आपल्या बापाय लागीं वांटो मागलो. म्हळ्यार कितें कितें म्हणलें ताणें दुसऱ्या उतरांनी? म्हजो बापूय मेलो देखून आतां म्हाका वांटो जाय. समजलें? म्हजो बापूय मेलो, जितो आसतना बापूय मेलो देखून म्हाका कितें दी? म्हणटरी बापूय जर मेलो आनी बापायचे बोले कसो येतलो कोणान? समजलें तुमी? म्हणून बापूय जिवा आसतना आवय बापूय जिवी आसतना भुरग्यांक कसलो अधिकार ना. आवय बापूय मेल्या उपरांत त्याचो आवय बापायच्या प्रॉपर्टीचो वांटो कोणाक वेता? भुरग्यांक वेता. सपोज बायल मेली आनी घरकार आसा आनी चेडूं आसा जाल्यार चेडवाक वांटो वेता? होय. कोणाचो वांटो? समज गो बायलांतलो एक बापूय मेलो, सर बायल मेली आनी बापूय आसा आनी एकटेंच चेडूं आसा जाल्यार ते चेडवाक वांटो आसा आनी ताका कितलो वांटो वयता? वद्दो. कोणागे वांटो तो? कोणागे वांटो? मायगेलो. पूण मायचो वद्दो वांटो कोणाक वेता? पूण आतां 50-50% करची पडटा. वोद वांटो बापायक आनी वोद वांटो, पूण तो वांटो दुवेक वांटो वयता तो कोणाक गेलो? माय गेलो. पूण ह्या पुतान आपणाचो वांटो व्हरोंक जायनासलो, पूण बोंगो म्हणलें आसतलें बापायन, हो तवनाशी चल हिंग खुशाल ना तो, थिंग तरी कितें जावं जाय जाण आवय बापायक आपण कितें फादर आमी गुडान लेकून उरो, पूण आमची भुरगीं खुशाल आसूं. आमी उपाशी लेगून मेल्या उपकारता, उपाशी लेगून मेल्या उपकारता, पण आमची भुरगीं खुशाल आसूं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्यान हुंय दीस उरल्यात ते भाशेन हो बापूय चिंता. म्हजो पूत हांव जिवत आसतना मेलो म्हणटा म्हणून ताका कांय नसो. पूण एक सायडीन ताका वांटो नासलो, ताका कांय वांटो नासलो, ताणें वांटो व्हेल्लो. दुसरें बापायशी बी येवपाचो ताका कांय वांटो नासलो. कित्याक बापूय जितो आसतना ताणें कितें म्हणलें? मेलो आनी खंय येतलो. दुरी आसतना हो बापूय ताका घेता. दुरी आसतना हो बापूय ताका घेता. पावडे आमी कितली बावडी देवाचे फोंड मारता. एक आनी दोनूच फावटी न्हय, तूं म्हजो कोण न्हय, हांव तुका वळखोच ना. पेद्रून कितले फावटी म्हणलें? 3 फावटी म्हणलें. जाणात आमी आमच्या जिवितांत कितले फावटी आमच्या रोसनाक आमी तुका वळखोच ना.
कितली पावटी उतरांनी कोरण्यांनी चित्तांनी आवड्यांनी आमी देवाक वळखना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हो तो देव काकुसा देव पावरीनो बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 1 इसायास प्रवादीचे पुस्तक पयलो ऑफिसर वडी 3 Book of Isaiah, chapter 1, verse 3. पावडनो हांगासर बरें मेळटा पळय बरें आयकात मेळ्ळें पेज नंबर 1290 verse 3. बैल आपल्या दुनियाक वळखता बैल पळय आहात न्हू ते तुगे बैल आनी कोणा गोट्यां वचनाय आदी गोरवां आसलीं कोणागे गोरवां खंय चुकोन कोणागे हितून वचना आसलीं ती डायरेक्ट कोणागे गोट्यां वयतालीं आपल्या दुनियाच्या आं एड्रेस कोण दिलो तो तांकां दुनियान थंय एड्रेस दिल्लें आनी ते गोट मनान दवरलें कोणागे एड्रेस आपल्या दुनियाक गेली म्हण गोरवां बैल आपल्या दुनियाक कितें करतात वळखतात आपल्या दुनियाक वळखतात मागीर आनी गाडवाक आपल्या दुनियाचे कावणेची वळख आसा पूण इस्रायलाक कित्याचीच वळख ना म्हजी पोरसां कांयच समजोना बाबा काय बरें उतरां पळय गोरवां बैल गाडवां हे आपलो रोसणार आपलो धोनी कोण तो जाणात पूण मनीस आपलो धोनी कोण तो नको कोणे म्हाका रुसला कोण म्हजो रुसणार हांव खंय तान आयला कोण जाणात गोरवां बैल गाडवां जाणात मनीस आपल्या दुनियाक वळखनात हालेलुया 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 प्रभान भरणो हांगासर हे देवा उतर आमकां उरदास करता आमच्या देवाची आमी कितें करूंक उडोवक घेवंक दुसरो पूत मेळटा दुसरो पूत तो म्हणटा कितें जालां घरा कडेन कितें व्हडलो दबाजो आनी एकटो चाकूर ताका कितें सांगता कोण आयला कोण आयला तुजो भाव आयला आनी तो आयला आनी ताका भितर घेवपाचो कोणे घेतलो ताका भितर सूर हो पूत बापायची चाळवता कित्याक कित्याक चाळवलो तो कित्याक चाळवलो परत गेलो पूण बापायन आनी पाट वांट करया म्हणलें आनी पाट तेजे व्हडल्या भावाचे हेजे वांटे करया म्हणलें ना मागीर सांडलो मेळ्ळा कित्याक कित्याक सांडलो तर तो ओके म्हणटरी बावडी न्हू वो बाबान चाळोवपाचेंच पयलें कारण चाळोवपाचें ह्या धाकट्या पुतान घराचें नांव कितें केलें पिड्यार केलें घराचें नांव पिड्यार केलें नांव पिड्यार केल्या पुतू मेळटा ना मेळना दुसरें हे घराची दौलत हे घराची ग्रेस्काय कितें केली वगडायली कोणा बरोबर सगळ्यांक बरोबर जेवपाक बरोबर पिवपाक इतलेंच न्हय पातक करपाक पातकाची वाट दवरली आनी तो थिंगा म्हणटा चॅप्टर लूक चॅप्टर 15 13
Luke chapter 15 verse 28. त्या व्हडल्या पुताचे पळोवया. पूण तो जोबोर रागार जालो रागार जालो, रागार जावपाचोच. कित्याक रागार जालो? आनी परती पालोवन ताणें बापायक अशें म्हणलें, बापायक म्हणलें, कितें म्हणलें? पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करतां इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करता मागीर आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. हांवें तुजें उतर केन्नाच म्हणूंक ना. शेतान वच म्हणल्यार हांव कितें केलो? गेलो. यो म्हणल्यार आयलो. आयलो. मागीर म्हज्या इश्टां बरोबर जेवूंक पिवूंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो ना. हें सगळें कोत्तालो तो. फुडेंतलें करून जिवितान खुशाल. व्हडलो पूत बापायचें आयकूंक जाय म्हूण आयकल्या भशेन कोत्तालो. कोण शेतान भोंवतालो असो एडोंक भोंवतालो म्हूण. मुखार पळोवया. 30. पूण शिंदोळ शिंदोळ बायलां बरोबर आपलें दायज खावून होगडावंक हो तुजो पूत येना फुडें ताचे पासत धाकटो मोठो पाडकुलो मारलोय. जायत बडा हांव म्हज्या मनान म्हणटा, वो प्रॉस्टिट्युशना बरोबर वो शिंदळ बायलां बरोबर कुडीचो धंदो कोतात ते बायलां बरोबर आसलो म्हूण हे व्हडल्या पुताक कशें कळ्ळें? तो पयशिल्ल्या गांवांत गेल्लो. वयवो ना? तुवें बापूय पावूंक शकना, आपल्या कोणूच आपणाक पावूंक शकना, तेसल्या गांवांत गेल्लो. पूण ह्या व्हडल्या पुताक कशें कळ्ळें? कांय जाणां अशें म्हणटात, वय बी गुडे असल्या जाग्यांनी वेतालो. आपूण बापायक आपूण बरो म्हूण दाखयतालो, पूण भितरल्यान बरो नासलो. जायते मनीस आमी बरें म्हूण दाखयता. रूप तुजें आंज्याचें आयकलां तुमी कांतार? कर्तूब तुजें देवसराचें म्हण आयकलां? आदलें कांतार तें. रूप तुजें कोणाचें? आंज्याचें. कर्तूब तुजें कसलें? पूण ह्या व्हडल्या पुताचें रूप कसलें? आंज्याचें जावं येता. हांव सगळें पाळटां, सगळें कोत्ता. हांव बरो, तो बरो न्हय. नायकिणी बरोबर तो नायकिणी बरोबर तो प्रॉस्टिट्युशनाक गेलो म्हूण तुका कशें कळ्ळें? कुडी तुवें केन्ना गेल्लो आसतलो? तूं हे जाग्यार तूं जाणा आसतलो. भावण न्हू, हेजें जिवीत हांव बरो. मुखार या आमी. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाताक आसाय. जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगळें तुजें. सगळें ताजें कशें जावं येता? बापायक वांटना? आसावो ना? आसा. पूण बापूय हाजें सवें कितें? उदार, दयाळ, काकुसार. कोणा सवें? व्हडले पुता सवें. धाकटे पुता सवें उदार आनी व्हडले पुता सवें उदार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देव बरें सवें उदार आनी वायटाय सवें बी देव ताचें सैमूच कितें देवाचें? उदारपण. हालेलुया, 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 हालेलुया. वर्स 32. पूण बरें जेवण करूंक आनी कुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें. तर हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवून जाला, सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. म्हणटा बावडी न्हू, ह्या व्हडल्या पुताक दिसलें जायत दोन भाशेन गिरेस्तकायेची वाट लायली. एक हे पुतान गिरेस्तकायेची वाट लायली आनी दुसरें आतां कोण गिरेस्तकायेची वाट लायता? कोण लायता? कोण?
एका एंट्रेन कितें म्हणलें थंयसर आं बापूय व्हेरी गूड व्हेरी गूड व्हेरी गूड बापूय गिरेस्तकायेची वाट लायता पुतान धाकटे पुतान गिरेस्तकायेची वाट लायली आनी आतां बापूय गिरेस्तकायेची वाट लायता आनी म्हाका कितें तरी कोण चिंता व्हडलो पूत बापूय कशी गिरेस्तकायेची वाट लायता तें पळोवया बापायन तो पोतून येना फुडें कितें केलें व्हडलो कितें मारलो पाडकुलो मारलो व्हडलो जाय ते आख्खे गांवचे लोकांक कितें आतां जेवण सगळ्या लोकांक जेवण दुसरें ताच्या बोटाक कितें केली मुदी कशी घातली आसतली खोटी तुमकां दिसता हो दयाळ बापूय ताका फोटी लोखणाची मुदी घालतलो ना सारकी चकचकीत भांगाराची सारकी मोठी मुदी घातली आसली आनी ती कोणाच्या दोळ्यान गेली बाबाच्या दोळ्यान गेली इतले जेवण करून इतले लाखांनी पयसो तुवें मोडला दुसरें ही येदी मोठी भांगाराची मुदी तेका फावो ना तुवें इतले पयशांची लाखांनी ही भांगाराची मुदी तुवें ताका घालून गिरेस्तकायेची कितें करता तूं वाट लायता दुसरें दुकरां बरोबर दुकरांची घाण घुट्टाण पडटल्या मनशाक मेळो दुकरांनी त्याच्या आंगाचे बी हाल्ले आसतले दुखोर जावन आयिल्लो ताका तुवें डायमंडाचें भांगाराचें कितें शिवलां आंगलें शिवलां पयशांचो इबाड तुवें ताच्या पांयाक वाणो ते बेश्टे वाणो न्हू पॅरागन न्हय येते 50 रुपया 100 रुपयाचे न्हय त्यो राजाच्यो हजारांनी पयशे तांकां असल्यो हजारांनी पयशांच्यो वाणो घातल्यो पूण परतून पयशे कितें जाले इबाड आनी आतां नाचुया खावुया जेवया व्हडली पार्टी ती आख्ख्या गांवांत आख्ख्या शारान म्युजीक आहा नाचपी आहात वाजोवपी आहात डेकोरेशन आहा कितल्या पयशांचो इबाड हे कोण चिंता बापूय चिंतिना व्हडलो भाव चिंता बाबडीनो हें तें देवाची सूय देव म्हजो मोग करता देव म्हजे सगळें काकुसार म्हणून अनेक दिसाक असोच एक ल्हान भुरग्याक हाडलो मे बी 7-8 वर्सांचो आसतलो येदोच धाकटो मस्ती इतलो हांवें केन्ना पळोवना तितलो मस्ती भुरगो सांग ताका जाप बी करपाचें न्हू तो कितें काण मारीत आनी फोडीत म्हूण आनीक हाडनाका ताका धरून हाडलो येना आसलो तो कॅबिना भितर सरलो आनी बसयलो हम हम हू उलोयना बी आनीक ताका बसयलो आनी मामीन स्टार्ट केलें कितें स्टार्ट केलें कितें सांगूंक स्टार्ट केलें दिसता तुमकां आं कितें सांगतली सगळी कंप्लेन सांगूंक स्टार्ट केलें फाडा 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 फादा वाजलो भुरगो कितू वगूच जालो सांगता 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 आनी तसो मोठे धडकून पळयता कोणाक आनी म्हाका दिसता तो हांव तो थिंगा ना जाल्यार तो तिका येयल्लो आहा पूण सामको रागीश रागीश आनी ही कशीच आयकना कोण मामी आहा ती कशीच आयकना मागीर आतां म्हळें बरें जावचें ना ही दोगांय तर झगडली जाल्यार आमकां रेफ्री रावपाक आतां म्हळें इतलो वगत उलयल्या उपरांत ती मामी काडल्यान भायर धाडली हांवें म्हळें तूं वच हांव उलयतां ताचे लागीं मामी गेली तशी वचोन अशें करून पळयता तो मातशें कितें जालो तोंड जालो मागणें केलें आनी मागीर ह्या भुरग्याक विचारलें बाबा तूं कित्याक शिकोना रे पयलें प्रॉब्लेम शिकोना कित्याक शिकोना ना फादर म्हाका टिचर न्हू बोट मोटा
कितें म्हणटा बोटो इस्कॉलान टिचर बोट म्हणटा आनी घरा कडेन मामी बोंड म्हणटा नाल्लाचो हांव कितें शिकतलो टिचर इस्कॉलान कितें म्हणटा बोटो ए बोट्या म्हणटा आनी घरा कडेन मामी कितें म्हणटा नाल्लाचो कांय ना तें सगळें बरें कोत्ता टिचर इस्कॉलान सगळ्यांक बरें कोत्ता तेंकां आनी म्हाका म्हणटा ए बोट्या म्हणटा म्हणजे नांव बी विसरली कोण भुरगीं आनी नांव कितें जाता बोटो आनी घरा कडेन मामी कितें बोंडो हे बोंड्याक कांय ना तुका वच हांव कितें इस्कॉलान हांव कितें शिकूं हांव बोटो पण शिकपाचें कोणें मुगे काम शिकपा न्हू इस्कॉलान मुगे काम शिकपाचें न्हू इस्कॉलान शिकपाचें न्हू आनी घरा कडेन बी शिकपाचें म्हजें काम न्हू कित्याक हांव बोडो हांव बोटो मागीर कांय वेळा म्हणलें आरे बाबा मिसा कित्याक वचना मिसा कित्याक वचना तेच कित्याक करना ना हांव तेच करपा ना हांव तेच करपा नाका म्हाका मिसा वचपा ना अरे बाबा कित्याक वचपा ना फादर कित्याक वचना जाण तूं अरे सांग रे बाबा कित्याक वचपा ना ही मामी न्हू सदां वचून फादर सांगता कितें सांगता खबरो कोणाच्यो बोट्याच्यो आनीक बोंड्याच्यो आनी तो फादर गेल्ले बट म्हाका तापयता तेका हांव फादर तोंड लेगूच बाबा हांव म्हाका मिसा वचूं नाका आनी फादर ती न्हू फादराकूय सांगना कंप्लेना जेजू लेगून सांगता म्हाका लेगून जेजू लेगून तोंड चोवपा नाका सगळीं मुगे कंप्लेन वचून फादर आनी जेजूक सांगता कोण सांगता मामी आनी जेजून मागीर तापयलें जाल्यार फादर एक तापयता टिचर तापयता मामी तापयता आनी मागीर मातशें दवरलो आनी ही बरी चॉकलेट हाडली ही चॉकलेट हा म्हणलें बस आनी चॉकलेट हा आनी चॉकलेट हांवें कित्याक दिली जाण तुका तूं जाणा ही चॉकलेट कित्याक जाली ती हांवें म्हणलें ही चॉकलेट हांवें तुका दिल्या हांव तुगे फ्रेंड म्हूण कोण म्हणू फ्रेंड म्हूण चॉकलेट हायली आनी बसलो गो बसलो बरो थंड जालो आं फादर तुमगे फ्रेंड जाता हय म्हणलें हांव तुगे फ्रेंड जाता ना आतां ते जाल्यार तुमगे पयलो फ्रेंड म्हणून लागलो गेलो पयलो फ्रेंड कोण फादर तूं आनी मागीर आतां म्हळें आयक फ्रेंडान बरें फ्रेंडाक आयकूंक जाय आयकतो मरे हय म्हणलो आयकतलो मागीर बसलो आनी मागीर बरें उलयलें आनी मागीर सवकास सांगलें बाबा हांवें चॉकलेट तुका दिल्ली रे इतलें सांग हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण बाबा देव बी तुजो मोग कोत्ता म्हजो मोग कोत्ता देव हय रे तुजो देव मोग कोत्ता आनी मागीर जेजू तुजे खातीर कुर्सार मेलो मरे बाबा तुजो मोग कोत्ता आनी करीत रावतलो हें सांगता हे भुरग्याचें मन मातशें बदललें आनी मागीर म्हणालो जेजू तर म्हजो मोग कोत्ता आपूण सद्दां मिसा वयतलो तेच कोत्तलो म्हण लागलो अरे बाबा तुका कोणें सांगलें तूं बोटो म्हूण ना ते टिचरी सांगलोलें कितें म्हणू बोटो अरे तूं बोटो न्हू चल ABC वाच म्हणलें तुगे नांव बरय म्हणलें आनी बरयलें अरे तुका कोणें सांगलें वचून काय बरें तुवें नांव बरयलां मरे काय बरें तुवें ABC म्हणलां मरे तूं बोटो न्हू रे बाबा ते टिचरी म्हणली रे पूण तूं बोटो न्हय मागीर ती जाल्यार म्हणल्यार इस्कला वयतलो मामी म्हाका बोंड म्हणटा कितें करया अरे मामी सांग मामी हांव बोंडो न्हू गे आनी मागीर घरा कडेन शिकोवंक लागता म्हण लागलो आयसान शिकतलो म्हण लागलो पूण बाबा न्हू जायते फावटी ह्या भुरग्याच्या जिवितान पळय असो प्रभाव पडलो तसो आमचेय बी पडटा आमकां खंय तरी कोणें तरी सांगून दवरल्यात कितें म्हणू आमी कितें बोटी
आमी कितें भोंडे भोंडे देव आमकां कितें करतलो हास लायतलो थोडी बायलां आनी तेजी थोडी बायलां तुजी तोंडां हास लावन तुजी तोंडां आर धरून हे भाशेन आमी उलयता आनी ही जायते फावटी बावडी न्हू भुरग्यांक सांगतात पळय हांव मस्ती नाका देव हास लायतलो म्हण देव कितें लावपी कितें लावपी हास लावपी देव मोग करपी न्हू देव काकळूत न्हू पगोर पगोर देव मातलो अरे देव देवा ना कित्याक घेत रे बाबा जिवीत बदलतलें जाल्यार देव तुजो मोग करता देव तुजे बरोबर आसा हे ल्हानूच आसतना भुरग्याच्या मनान आमी घालूंक जाय आनी बाबा न्हू देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडला ह्या संवसार खास्तीचे फॉर्माट मारूंक न्हय मनीस कितें करता मनशाचेर खास्तीचे पळयात उक्ते करात जॉन चॅप्टर 12 वर्स 47 जुवांचे शुभवर्तमान 12वा आवेसूर वडी 40 आनी 7 पेज नंबर 1951 म्हजी उतरां आयकोल्या आसतना कोणूय ती पाळिना जाल्यार हांव ताची मनसुबी करिना देवा उतर तुका पावला पूण तूं तें पाळयनाय जाल्यार हांव देव आमची खास्तीचे फॉर्मट मारिना हांव तुमचे खास्तीचे फॉर्मट मारिना तुमीच तुमचे खास्तीचे फॉर्मट मारतले देव हास लायतलो म्हण रावं नाका आतां समज बरो सोरो पियेता तूं बरो सोरो पियेलो आनी गाडी चलयली आनी खंय एक्सिडेंट जालो आनी मेलो कोणें हास लायली तो पिल तेणीच कोणें हास लायली सोर पिलो तेणी सोऱ्यान हास लायली सोऱ्यान हास लायली देवान हास लायली म्हणून येता ना म्हणून तुजेर हास घालपी तुजें निसंडण करपी गुन्यांवकारी कोण तूंच बाबडी न्हू जॉन चॅप्टर 3 वर्स 19 देवान पुताक संवसारांत कोणाची खास मारपाक धाडला कोणाची न्हीद करपाक धाडला पळयात जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 लायन 3:16 खरेंच ताचेर भावार तेवता त्या दूर एका मनशाचो नाश जायना जावं पूण ताका सासनीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो भावण हे देवाचो मोग ही देवाची काकलूत कोणा सवे मनशा सवे मनीस ही देवाची काकलूत हो मोग अनुभवता तितलो मनीस देवाक लागीं सरता हालेलुया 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 आनी तूं खंयसरूच साणो देव तुका सोदूंक येता देव मोगाळ देव आमकां सोदूंक येता खंयसरूय तूं वच बूक ऑफ साम 139 वर्स 7 सर्तनाचें पुस्तक 139 वडी 7 तूं खंय आसूं हो देवाचो मोग ही देवाची काकलूत तुका आनी म्हाका सोदूंक येता तुज्या आत्म्या कोडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं तुज्या मुक्का वेलो खंय म्हूण पळोवन लिपूं सजमलें न्हू कितें म्हणलां देवाच्या उतरान तुज्या आत्म्या कोडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं तुज्या मुक्का वेलो खंय म्हूण पळोवन लिपूं आमकां जागोन आम हूंय लिपूं देव आमकां सोदूंक येता आनी हो देव आमकां नवो बरवसो दिता ह्या पुताक कसलोच बरवसो नासलो जियेपाचो पूण देवान ह्या बापायन ताका नवो बरवसो दिलो
उक्ते करूया. 1 Peter chapter 1 verse 3. भगीन पेद्रूची पयली चीट पयलो हावेसूर वडी 3. पेज नंबर 2111 verse 3. व्हेरी गुड. देवा आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या बापाक सदांच कितें करुया? वाखाणुया. कित्याक? तो आमचो चड मोग कोत्ता देखून ताका वाखाणुया. देव आमचो चड आनी चड मोग कोत्ता देखून ताका आमी वाखाणुया. ताका जायते पावटी आमी म्हणटा मोग आसल्यार उण वडे खंय पावतात? घाटार. देव आपले मोगाचे वडे जांकां फावो न्हय तांकां उण वडे घाटार पावयता. मागीर देखून जेजू क्रिस्ताक जोन केला आनी आमकां नवो जल्म दिला. मागीर अशें आमकां आतां कधीच सरोना तसलो भरवसो आसा. आमकां कसलोच भरवसो नासलो, आमकां खंयच्यानूच वाड नासली. आतां आमकां एक व्हड भरवसो आसा आमच्या काकुसार देवा सवें. इन हीज ग्रेट मर्सी गॉड गिव अस अ न्यू बर्थ टू लिवींग इज अ होप. हे पुताक कसलोच खंयच्यान वाड नासली. ह्या पुताक ह्या धाकट्या पुताक कोण आपणाक ताका सर्विसेक दवरपाचो आसलो ना. सर्विसेक लागून दवरलो हे धाकट्या पुताक कसल्या? कितें राखपाक? दुकरांक राखपाक. जेवण कितें दिलें ताका? दुकरांचें बरी करून हावड न्हू. तुमकी दुकरांक केसो हावड हावयता गो? दुकरांचें हावड न्हू, दुकरांचें धण घाण मारता. शी रावपाक जायना. बरी हावड म्हण हावड आमी खाते दिसून ती. एका कोण दवरपाक ताका घरूय नासलें. ताका कोण फ्रेंड कोण ताचे? ह्या धाकट्या पुताचे फ्रेंड कोण? दुकोर फ्रेंड. ताका आतां आनी दुकोर लेकून ते दोण हापाक कितें करनासले? दिनासले. बट ह्या पुताक आनी कोणूच नासलो. खंयचेय वाटेन जियेपाचो बरवसो ताका कोणूच ताका फ्रेंड नासले. फकत दुकोर. पूण मार्केटात दुकोर आपूण दोण हाताले आनी एका हापाक दिनासले. आनी वयल्यान सांगताले आसतले हे दुकराचें खाण खावप आमचो अधिकार. हे हाण हापाचो तुका अधिकार ना. कित्याक तूं कोण न्हू? दुकोर न्हू. बट वस खंय वस खंयच्या घरा? वस तुज्या बाबायच्या घरा. बट बाबा न्हू आमच्या जिवितान जायते बडे आमकां बरवसो ना. आमकां बरवसो ना. थोडी पावटी आमचो म्हणलो आनी कोणूच उरोंक ना. बरें आसतना सगळीं सयरीं दायरीं कमॉन लेट्स एन्जॉय रॉक-ऑन पार्टी जेवणां खाणां पिवणां. तुजे लागीं 2 पयशे आहात धांवन येतात. मागीर तुजे लागीं कांय ना. काम जालें वयस कोण ना. आमी ताका वळखूंच ना. कोण रे बाबा तूं? पेस्मेर. तुका आनी दुसरे कडेन रावपाचें घर ना. तुका जिवितांत दुसरी वाट ना. अशे वेळार देव आपल्या भुरग्यांक सोडना. खंयचे आवयक आपली भुरगीं जोड न्हय. जायत वेळा पोपाये पळयता. पोपायेक आनी कोणाय गेलो एक पोपाय धाकटी पोपाय चड मोटी न्हू पूण पोपाय येदी सारक्यो.
आवय गे म्हजी माय म्हणलें भोंगा कोणाचें पोपायेचें ती हा बाबडी येदीस आनी वेट घेवन हा घेतो हे दे सारकें हे सारकें मायका नाल कशें लागून आख्खी बोल्ल्या आवय देवा की कसो सगळो वेट घेवन हा म्हूण कोण जाणा कोण पोपाय पवणू दिवय बी आमी कितली पातकी घातकी चड नागोवणे वोटींग सगळ्याचो भार कोण घेता देव घेता आनी ताका लागून म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 जी कोण व्हड वजेच्या भाराकाल आसात जी व्हड वजेच्या भाराकाल आसात ती कितें करात म्हजीशी याद आनी हांव तुमकां शांती समाधान करतलो मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 and 29 सगळीं तुमी कोस कोत्तात सगळी तुम्ही कोश करतात आनी वज्याच्या बाराकाल आसात आणि वज्याच्या बाराकाल आसा ती म्हजेशी येयात म्हजीशी याद आनी हांव तुमकां आणि हांव तुमकां समाधान कोत्तलो समाधान करतलो ह्या पुताक समाधान करपी आनी कोणूच नासलो इवन तेजो भाव रक्ताचो भाव लेकून समाधान करपी नासलो म्हाका फातरान धांवडायता आसलो वय ना होय फातरावन धांवडायता आसलो आतां बापायन केला म्हळ्यार तो इतलो चाळवलो आनी तो कितें करपाचो बरें कितें करपाचो ना फातर उखलता आसलो आनीक धांवडायता आसलो पूण बापायन हे पुताक समाधान केलें आनी ताका मानाचो जागो दिलो म्हजे भावा आनी म्हजी भयणी तूं आनी हांव हे असल्या परिस्थितींत सांडटा तेन्ना शांती समाधान करपी आमकां नितळ करपी संधान करपी तो आमचो देव ताका सगळी महिमा आर्गां वाखाणी आतां आनी सदांकाळ हालेलुया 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 देवा आमी तुजी भुरगीं सांडलोली परतून येता हांव तुजे सरची पातकाची वाटेर निराशीपणाचे रस्त्यार सुकलोली झुरिस्तशी दावी दावी हुडकून घेता हांव आमची चुकी आनी वेळार तुजी काकुतीन आमकां ग्रेस कर म्हूण मागता हांव सगळी तुने वेळार तुका ओबारता आखी पवित्र सभा पाप साहेब कार्डिनल बिशप पाद्री
माधुरी दिखन तुझा आशीर्वाद घाल दोन्ही दोरेका कुटुंबाचेर आशीर्वाद घाल सगळ्या आमच्या भावा भयणांचेर आशीर्वाद घाल बारान चेपलोल्यांक जिवितान सांडलोल्यांक आमकां वाट दाखय तूं तो देव मोगाळ तूं तो देव काकुस्तार तूं तो देव दयाळ म्हूण तुजी दया आनी काकलूत अनुभवूंक आयते मोन आनी काळीज आमकां दी सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक आशीर्वाद भुरग्यांच्या मोनांनी काळजांनी तुजो मोग रिगून दी आयचे साक पिडींत आसलेल्यांक ऑपरेशनाक चालू आसलेल्यांक तरेकवार आडकुडी आनी प्रश्नांक सांपडलेल्यांक तूं वाट स्वत आनी जिवीत दोरेका राष्ट्राचेर आशीर्वाद घाल राजकारभारीचे आशीर्वाद घाल आमी पोरचे खातीर न्हय पोरसां आमची खातीर आमी पोरचे खातीर पोरसां न्हय आमचे खातीर पोरचे खातीर वावरूंक बरें मोन आनी काळेजी म्हूण मागता आनी सगळी मागणी घरसू बापाक उबारुया आनी म्हणया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमी आमची गोल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन मोगाळ माये आमची गती विनोदी कोर नमान मरे कुरपेन बोलले सरिस्पो श्रेयसा कुसरे मदीं तुसदो आनी सुदोय सापूचेसू माये देवाची माये आमा बाबे गती विनोदी कोर आतां आमच्या अन्नाच्या वेळार आमेन